सोगली आम्ही आता तेरसांत वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदार बापाक सरकार आनी प्रिथमेच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं वरवीं समवलो आंकवार मरेता जन्मलो पोस पेला ताका ताणें कोच सोंसले ताका क्रुसार चडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ले मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिमून जालो सरकार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तांचे बेनी मेल्ल्याची म्हणसुबी करूंक येतलो सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पबी सोबे वखदांचो अटकार पथकाचें मगसणें कुडीचें जिवणपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदा काल आमेन. नियाळुया आमी संतोसाचें मिस्तेर पयलो गोडव्या गाब्रिएलान आंकवार मरे कबत दिली देवाचो पुतीचे कुसवेंत येतलो म्हूण आनी पवित्र आत्म्याचे गुरपेन ती गुरबेज जाली. आमच्या बापा सारकीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांडेन पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजें आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजें आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजें आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजें आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजें आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजें आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजें आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजें आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजें आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजें आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवारणकाय आनी कोणातल्या रजांतली आनी वर सरकार सगळ्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. No man, Maria.
दुसरो आकवार मरी गुरबेत असताना सान इजाबेल आपले मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आनी तिचे ताय 3 म्हयने रावली. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझे तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज समकाय तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. तुमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताणेत पड दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपे खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपे खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपे खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपे खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपे खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपे खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपे खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपे खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपे खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपे खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. उमोच्या जेसू बोगस आमकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली आनी गोंय सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्या. नमन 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 मारिये नमन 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 मारिये. तिसरो आकवार मारी बाळका जेजू बेल्या शेरान गोरवाच्या गोट्यान मनजाती मोदें पुरसूत जाली. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे गपेन बरले सगळे स्पोर्ट आसा उस्तऱ्या मोदें सदो आनी सदो तुजो जेजू. बागेवन ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती को आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गपेन बरले सर्वे स्पोर्ट आसा उस्तऱ्या मोदें सदो आनी सदो तुजो जेजू. बागेवन ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती को आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गपेन बरले सर्वे स्पोर्ट आसा उस्तऱ्या मोदें सदो आनी सदो तुजो जेजू. बागेवन ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती को आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गपेन बरले सर्वे स्पोर्ट आसा उस्तऱ्या मोदें सदो आनी सदो तुजो जेजू. बागेवन ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती को आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गपेन बरले सर्वे स्पोर्ट आसा उस्तऱ्या मोदें सदो आनी सदो तुजो जेजू. बागेवन ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती को
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गफेन बलले सर्वेस पोत्रतायेसा उस्तऱ्या मोदें सुदो आणि सुदो तुझो पुचेसू बागुंती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गफेन बलले सर्वेस पोत्रतायेसा उस्तऱ्या मोदें सुदो आणि सुदो तुझो पुचेसू बागुंती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गफेन बलले सर्वेस पोत्रतायेसा उस्तऱ्या मोदें सुदो आणि सुदो तुझो पुचेसू बागुंती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गफेन बलले सर्वेस पोत्रतायेसा उस्तऱ्या मोदें सुदो आणि सुदो तुझो पुचेसू बागुंती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गफेन बलले सर्वेस पोत्रतायेसा उस्तऱ्या मोदें सुदो आणि सुदो तुझो पुचेसू बागुंती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. उमोच्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली आनी वर स्वर्गार सगल्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलोल्या. नमन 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 मारिये नमन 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 मारिये. चवथो आंकवार मरयेन बाळका जेजू वेलो आनी भेटयलो देव तेंपलान आनी ताका 7 सिंहाच्या हातान दिलो. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नाम पवित्र जावं, तुझें राय आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां भोगोस आनी आमकां तारणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस्पो तुझ्या ताया आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पुच्छेसू. मागेन मरे देवाचे माये आमा उपये खातीर विनंत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस्पो तुझ्या ताया आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पुच्छेसू. मागेन मरे देवाचे माये आमा उपये खातीर विनंत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस्पो तुझ्या ताया आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पुच्छेसू. मागेन मरे देवाचे माये आमा उपये खातीर विनंत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस्पो तुझ्या ताया आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पुच्छेसू. मागेन मरे देवाचे माये आमा उपये खातीर विनंत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस्पो तुझ्या ताया आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पुच्छेसू. मागेन मरे देवाचे माये आमा उपये खातीर विनंत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस्पो तुझ्या ताया आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पुच्छेसू. मागेन मरे देवाचे माये आमा उपये खातीर विनंत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस्पो तुझ्या ताया आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पुच्छेसू. मागेन मरे देवाचे माये आमा उपये खातीर विनंत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस्पो तुझ्या ताया आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पुच्छेसू. मागेन मरे देवाचे माये आमा उपये खातीर विनंत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस्पो तुझ्या ताया आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पुच्छेसू. मागेन मरे देवाचे माये आमा उपये खातीर विनंत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस्पो तुझ्या ताया आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पुच्छेसू. मागेन मरे देवाचे माये आमा उपये खातीर विनंत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. उमोच्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली आनी वर स्वर्गार सगल्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलोल्या. नमन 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 मारिये नमन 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 मारिये.
तेच्या दिसाक सांडले उपरांत 3 दिसांनी बाळक जेजू देव तेंपलांत मेवलो. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुझो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुझो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुझो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुझो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुझो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुझो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुझो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुझो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुझो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुझो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. उमोच्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उच्यांतली आनी वर सरगार सगल्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलेल्या. No man, no man, no man, Marie. No man, no man, no man, Marie. नमाराणे गगुटचे माये तुज की आमचें जिवीत अमृत आनी बरो मासो आमी पोटेची वेची वणका तुका ओलो मागता हे दुखाच्या कोणान स्कार सोडून विधन करून मागीर तुका प्रार्थना आमचे दय शरत तुजे गगुटीची नदर घाल तुका माडेल आनी मगाळ दिलो म्हाका वार मरे हे पेटेसा उपरांत तुजो अबू जेजू आमकां दाखय. बो पवित्रतायेची राणी जे पासून माग क्रिस्ताचे बासा आमकां पावो सांगचें. प्रार्थया देवा ऐकल्या तुज्या पुतान आपल्या जिविता मन्ना आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां ससण्याच्या चुकाचो मुकोट जोडलो. बागें ती आंकवार मरेचे भोव पवित्रतायेचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणें ताका ताटावलेले आसा ताची देख येवची आनी बसायलेले आसा तें ताका मेळ्ळो अशें करूंक मागता. तेच आमच्या समया जेजू क्रिस्ता वरवीं देवा सदार आसूं सदांकाल आमचे ताय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मिसाची सुरवात एक गीत घेऊया. नंबर 836. Amsi modici sukata, omongol pumi masaku, apne
जिवीत तुका भेटूं तुझे कुटुंब एकठांय सदां नवो विश्वास मोगून सरता तुझे कुटुंब एकठांय सदां नवो विश्वास मोगून सरता Bapacie ani Putracie ani Păvitatmiace navi. Amen. Sorvispor tumce sobeasu. Duce soveasu. मोगाच्या इश्टानो ओ विस्वाशीपण जावन आसा एके भाशेचें गातकीपण विस्वाशीपण आपल्या जिवितांत जे येता तो मनीस न्हूच आपले सोवे पूण देवा सोवे तशेंच दुसऱ्या सोवे व्हड जाता कोलकाताची बागेवन मादर तेरेसा अशें उद्गारली बी फेथफूल इन स्मॉल थिंग्स बिकॉज इट इज इन देम दॅट युअर स्ट्रेंथ लायज संवसाराच्या ओरुंबाक तावन आमचो देव आपले पोरचे सोवे विस्वाशी जालो आनी ह्याच विस्वाशीपणान जियोवंक आपले पोरचेकूय उलो केलो मारेनूय आपलें जिवीत देवाच्या वावराक विस्वाशीपणी ओरपिलें आनी देवाची खुशी पाळूंक ती सदांच आयती रावली हेंच मनांत दवरून आयच्या नोवेनाचो विशय आमी विचून काडला मारे भाशेन विस्वाशी जिवीत जिवुया असलें विस्वाशी जिवीत आमी जियोवंक आमकां आयतें मन आनी काळीज हे मिसा भेटेन देवा लागीं मागुया प्रितीच्या भाव भयणीनो आजच्या दिसाक विशय मारे भाशेन विस्वासी जिवीत जिवुया मारेन आपलें जिवीत देवाच्या हातांत घातलें आनी ह्याच खातीर देवान तिका जायत्या देण्यांनी भरली जो कोण देवाक विस्वासी रावता तेन्ना देव जायत्या देण्यांनी भरता आज हीच मारिया आमकांय देवाक विस्वासी रावंक उलो करता म्हणटच देव आपल्या कोराक सदांच विस्वासी जावन आसा पूण आमी जायते फावटी अविस्वासी जाल्या आमी देवाक जायते फावटी दिनवासूंक आमी विसरल्या असले आनी साबार पातकाची दूख धरून देवा लागीं भोगसणी मागुया सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सोडवेदार देवाक आनी तुमकां भावणीनो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता मनान चिंतून तोंडान चालून वायट जाणून आनी बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हे बसत मागून सदांच संकवार मुळे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या देवा लागीं मिनोती करात म्हणून प्रार्थना मागता सोर पदवीदार देव आमची कागद करूंक आनी आमची पातकां मुगसून आमकां सस्त्याच्या जिविताक पावूंक Soumya Kadutko
खेरीत भाशेन ह्या मिसांत मागुया हे कोरोना पिडे पासत ही पिडा पयस जावंक जी भिरांत आमचेर आसा ती भिरांत पयस जावंक ह्या मिसांत आमी मागुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, सोर सोपून देणी तुजे दान उपसतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटोय आनी आमची भोक्ती सोडोय. अशें आमकां तूं दिताय तें सगळीं बरी देणी पसून वाडय. ती जोतायन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमच्या सुमयाच्या पुता वरवीं जो करतेचे सवेनी पवित्र आत्मेच्या संगता जियेता नळाचोड चुरयता सासनाच्या सासनांक. भाग्योन पेद्रूचे पयले चिडीवेले वाचप. खूब प्रितीच्या भावा भयणीनो, तुमची परिक्षा जाता म्हूण अजाप जावं नाकात. हातूंत कांयच विचित्र ना. पूण जितलो तुमकां क्रिस्ताचे कश्टांनी वांटो मेळटा तितली तुमी संतोश बरीत जायात. अशें जेन्ना तो वैभवान दिश्टी पडटलो तेन्ना तुमी संतोशान मुरगडटल्यात. क्रिस्ताच्या नांवा खातीर तुमकां बेमान भोगचो पडलो जाल्यार तुमी सुभागी. कित्याक मोहिमेचो आत्मो, देवाचो आत्मो तुमचेर वस्ती करून आसा. प्राणघातकी वो चोर वो नश्ट वो लावून दिवपी कसो तुमचे मदल्या कोणाकूच कास्त पडची न्हय. पूण क्रिस्तांव म्हणून कोणाक कास्त भोगची पडली जाल्यार ताका कसलीच लॉज ना. आपणाक हें नांव फावो जालें म्हूण ताणें देवाक वाखाणचो. कित्याक मुनसुबेचो वेळ पावलो आनी ती देवाच्या घोराब्यांतावन सुरू जातली. आनी जें आमी भोगतांव तें सुरवातूच जाल्यार देवाचें शुभवर्तमान सोत मानून घेनात तांकां कितें घडचें ना. प्रमाणीक मनशाक पुर्यान सोडवण मेळूंक अवघड जाल्यार नुस्त्यांचें आनी पातक्यांचें कितें म्हूण जावचें ना. म्हणटूच जीं कोण देवाचे कुशे पोरमोणे सोंसतात तांणी बरें करून आपलो जीव विस्वाशी रोचणाऱ्याच्या हातान सोडचो. देवाचें उतर हें देवाचे बरोवपाय. जबाब. सगल्या आमच्या आकांतांतली सर्वेस्परान आमकां सोडयली. सगळीं म्हणुया. सगल्या आमच्या आकांतांतली सर्वेस्परान आमकां सोडयली. सगल्या वेळार सर्वेस्पराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. सर्वेस्परा सवे म्हज्या आत्म्याक गोडवीक मेळटा हें आयकून कालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब. सगल्या आमच्या आकांतांतली सर्वेस्परान आमकां सोडयली. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां. तो म्हाका जाप दिता आनी सगल्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब. सगल्या आमच्या आकांतांतली सर्वेस्परान आमकां सोडयली. ताचेर दोळे लावून रावात. तुमी संतोशान मुरगडटल्यात. तकली पोंदाक घालून तुमकां कदींच पडचें ना. दोलडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगल्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब. सगल्या आमच्या आकांतांतली सर्वेस्परान आमकां सोडयली. ताचे सेवकां भोंवती वेडो घालून सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात. सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस भागी. जबाब. सगल्या आमच्या आकांतांतली सर्वेस्परान आमकां सोडयली. उद्गार. जेजू नांवा खातीर बेमान भोगशात जाल्यार तुमी खरेंच भागी.
देवात्मो तुमचेर वस्ती करून आसा. Sorvisfor तुमचे सोबे आसू. Marco Porvore, Gesù Cristace, शुभ वर्तमान. बारा वर्सां रोगपात जाली, तुय एक बायल आसली. सबार वयचोच्या हातान जायतें दूख भोगूनय आनी सगलो आपलो दुडू करचुनूय तिका कांयच गूण पडूंक नासलो. पूण ती अदीक पास जाल्ली. जेजूची खबर आयकून ती लोकां मदल्यान ताचे फाटल्यान गेली आनी ताच्या आगोसराक तिणें हात लायलो. ताच्या आगोसराकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातलीं अशें ती आपणा भितर चिंताली. आनी रोखडीच तिच्या रगताची जोर सुटली आनी आपूण पिडेंतली बरी जाली म्हूण तिच्या जिवाक भोगलें. पूण आपणा भितरलो एक गूण भायर गेलो म्हूण आपशींच वळखूंक जेजून लोकां वाटेन वळोवन विचारलें, म्हज्या आंगोसराक कोणें हात लायलो? आनी ताच्या शिसांनी म्हणलें, लोक तुका चेंचता म्हूण तूं तर पळयताय आनी तोरूय म्हाका कोणें हात लायलो अशें म्हणटाय. पूण कोणें हें काम केलें तें पळोवंक तो भोवन नदर मारूंक लागलो. तेन्ना आपणाक घडिल्लें तें ओळखून ती बायल भिवन आनी कांपून लागीं आयली आनी ताच्या मुखार सरपटली आनी सगलें खरें तें तिणें ताका सांगलें. ताणें म्हणलें, दुबे, तुज्या बावर्थान तुका बरी केली. शांतीन वच आनी तुजे पिडेंतली मेकळी जा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान प्रितीच्या भाव भयणींनो, आमी ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आसा आनी करीत भाशेन आज आमचो विशय जावन आसा मारे भाशेन विस्वासी जिवीत जिवया. विस्वासी एक इश्ट आमकां आसत जाल्यार ताचेर आमी पातयता आनी आमचो देव जावन आसा विस्वासी. तो आमकां केन्नाच सांडिना. मनीस तर आमकां सांडटा जाल्यार देव आमकां केन्नाच सांडचो ना. तो आपल्या कोराराक सदांच विस्वासी जावन आसा. आमी तर देवाचो कोरार मोडटाव जाल्यार पूण देव आपल्या कोराराक विस्वासी जावन आसा. आनी आमी आदल्या कोरारांत आमी पळयता कशे भाशेन देवान इस्रायल पोरचेक राखली आनी सांबाळली. पूण होच लोक जाका देवान राखलोली सांबाळलोली तोच लोक देवाचेर अविस्वासी जाता. देवाचेर आड उलोवंक लागता, कुट्या देवाक बसूंक लागता आनी भाशेन देवाच्या कोराराक अविस्वासी जाता. जो कोण विस्वासी जाता ताका देव जायत्या देण्यांनी भरता. मारयान आपलें जिवीत देवाच्या हातान घातलें. मारयेन आपलें जिवीत देवाक जायते भाशेन केलें आनी देवान तिका
जायत्या देणांनी भरली. एक इश्ट आमकां आसत आनी हो इश्ट आमकां विस्वासी आसत जाल्यार खंयच्याय वेळार आमच्या दुखाच्या वेळार कश्टांच्या वेळार आमकां तो पावता. ताका आमी विस्वासी इश्ट आमी म्हणटा. म्हणून आमकां आयचो विशय चड एकल्याक विस्वासी मनीस जावपाक उलोव करता. असो एक कंपनी आसली आनी हे कंपनीन जायते जाण वावर करताले. जायतो फायदो हे कंपनीक वर्साच्या वर्साक मेळटालो. कित्याक ह्या कंपनीन जे कामदार आसले ते बरे भाशेन वावर करताले आनी हो दोनी ह्या कामदारांक सदांच जो फायदो मेळटा तितल्याकूय तो वांटता. सगल्यांक तो वांटता कित्याक सगळेच बरे भाशेन वावर करतात म्हूण. आपलें दान मन घालून आपलो सहकार घालून दिवन ते बरे भाशेन काम करून ही कंपनीन जायतो फायदो वर्साच्या वर्साक येता. आनी ताची एक पद्दत आसली. वर्साच्या वर्साक 2 जाणां हो कंपनीचो धोनी फेलिस्टेट करतालो आनी शेवटाक हे दोगांयचे मदीं एकल्याकूच तो निमाणो विचून काडटालो. जेन्ना हे कामदार आसले ते 2 जाणांक तर विचून काडटाले जाल्यार शेवटाक हो धोनी एकल्याकूच विचून काडटा आनी हे भाशेन ताका व्हडली पदवी दिता. ह्या दोगांयकूय हो धोनी आपल्या सरशी आपयता आनी ताका म्हणटा आमकां एक टेंडर मेळपाचो आसा आनी तुमी दोगूय वचात आनी टेंडराची खबर काडात. आनी जे दोगूय वेतात आनी हो टेंडर हे कंपनीक मेळपाक एक कंपनीक फायदो करपाक ते वावरतात. पयलो येता टेंडराची सोदपूस केल्या उपरांत हो दोनया लागीं येता आनी म्हणटा हांवें हो टेंडर आमकां मेळोसो केला. आनी हो दोनी ताचे लागीं विचारता कसली स्टडी तुवें केल्या. फकत आमची कंपनी बरी आसा इतलेंच तुवें सांगलां जाल्यार हो टेंडर आमकां मेळचो ना. मागीर उपरांत दुसरो चाकर येता आनी ताणें सारकी डिटेल्स ह्या टेंडराची काडली. सगळी डिटेल कशे भाशेन हो टेंडर आमकां मेळूंक जाता, कशे भाशेन हो फायदो आमकां जावंक येता ते सगळें ताणें ह्या टेंडराची खबर काडली. आनी जेन्ना हे दोगांय चाकरांची ताका प्रमोशन वा तांकां वयर सुवात दिवपाक सोदता तेन्ना तो दुसऱ्या चाकराक ताका विचून काडटा. कित्याक ताणें हो टेंडराची बरे भाशेन ताची चवकशी ताणें बरे भाशेन केली आनी हे तरेन कंपनीक फायदो मेळटा ते भाशेन ताणें केलें. म्हणटच हो जाता एक विस्वासी चाकर. आनी हो दोनी ह्या विस्वासी चाकराक प्रमोशन दिता, ताका व्हडली जुट्टी दिता. हे तरेन जो कोण विस्वासी आसता ताका देव जायत्या देण्यांनी भरता. आयच्या वाचपांत आमी आयकलां. पयल्या वाचपांत भाग्यून पेद्रू आमकां किरीत भाशेन सांगता जे कोश्ट आमकां पडटात ते तर तुमी विस्वासीपणी पाळले जाल्यार देव तुमकां मुजरी दितलो आनी तरेन तुमकां जायत्या देण्यांनी भरतलो. म्हणटच जे कोश्ट आमचेर येता तेन्ना कशे भायर देखून आमचेर येता तेन्ना ते बरे भाशेन आमी सोसूंक आनी तरेन देव आमचेर जायती देणी शिवरायतलो. आयच्या शिव वर्तमानांत आमी पळयलां एक बायल जी 12 वर्सां जालीं ती पिडेंत आसली, रोगपाक जाताली. ती जेजू लागीं विस्वासीपणी मागता आनी ती म्हणटा हांवें तर जेजूच्या आंगोसराक हात लायलो जाल्यार हांव बरी जातली. तिणें जायते दोतोर केल्ले, जायते पयशे तिणें मोडले, पूण कांयच फायदो जावंक ना, कसलोच गूण तिका मेळूंक ना. आनी ती आपल्या मनांत म्हणटा हांवें तर जेजूच्या आंगोसराक हात लायलो जाल्यार म्हाका बरेंपण मेळटलें आनी जेजूच्या बरोबर
इतलो लोक आसलो तरी आसतना ती चेपोन येवन जेजूच्या आंगोसराक हात लायता आनी त्याच वेळार ती बरी जाता. जेजू ही नदर धरता आनी विचारता कोणें म्हाका हात लायला. आनी तेन्ना ही बायल भिवून येवन म्हणटा हांवें तुका हात लायला, तुज्या आंगोसराक हात लावन हांव बरी जाली. विस्वासान जेजूचेर तिणें भावार दवरलो आनी भाशेन जेजून तिका त्याच वेळार बरी केली. दोस आमी जेजूचेर विस्वास दवरूंक विस्वासी चाकर जावंक धर्माचे कायदे आमी बरे भाशेन पाडूंक आनी हे तरेन विस्वासी चाकर आमी जाता. आदल्या कोरांत आमकां जायते नामणे मेळटात. आमकां पयले सुवातेर आब्राम मेळटा. देवान ताका भुरगें दिवंक ना, पूण ताका सांगलोलें हांव तुका सगळ्या राष्ट्रांचो बापूय करतलो. आनीक इतलो तो वाजेता, जाणटो तो जाता आनी जाणटे पिरायेर देवान जी भास दिल्ली ती ताका एक पूत आयजाक तो ताका जल्माक येता. आनी हे तरेन जे देवान जे ताका सांगलोलें तें तो ताचे उदेशी सारकें जाता. पूण देव ताची तपासणी करता आनी ताका म्हणटा अमकेच सुवातेर वच आनी ह्या पुताक म्हाका भेटोय. एकलोच पूत तरी आसतना आब्राम फाटीं सरना, ताका व्हरता आनी भाशेन ह्या दोंगरार थंयसर ताका भेटोवंक तो तयार जाता. आनी तेन्ना देवान ताची तपासणी केली आनी तो जाता एक विस्वासी चाकर. कित्याक देवाक जायते भाशेन ताणें आपल्या जिवितान केलें. जी आगोडाय आसली तरी आसतना ताणें ह्या आगोडायेचेर जैत व्हरून आपल्या पुताक देखून तो देवाक भेटोवपाक राजी जालो आनी भाशेन देवा मुखार एक विस्वासी चाकर तो जाता. आमी फुडें पळयता हो जॉब जाका जायती गिरेस्तकाय आसली, जायते ताचे लागीं आसले आनी तेन्ना अकस्मात ताची गोरवां आसली ती मरूंक लागता. ताची भलायकी बरी आसली ती भलायकी पिड्यार जाता. सगळें वायट ताचेर येता. तरी आसतना तो म्हणटा देवान हें दिल्लें, देवान दिलें, देवान व्हेलें, देवाचें नांव व्हड जावं. देवाचेर ताणें विस्वास दवरलो. इतलें ताच्या जिवितान वायट आयलें, ताची गिरेस्तकाय काबार जाली, ताची घरची मरूंक लागली, गोरवां मेलीं, पिडा आयली, ताचे कोड आखे ताच्या जिवाक कवणां आयलीं. तरी आसतना देवाचो विस्वास ताचेर हालूंक ना. आनी तोच म्हणटा जें देवान दिलें, देवान व्हेलें, देवाचें नांव व्हड जावं. आनी तो देवा मुखार जाता एक विस्वासी चाकर. आज आमकांय देव केरीत भाशेन विस्वासी चाकर जावंक आपयता. एक विस्वासी चाकर आपल्या दोनयाचेर तो विस्वास ठेवता. आपल्या दोनयाचेर तो भावार दवरता. दोनी आपल्याक हें बरेपण दितलो, आमकां जायत्या देण्यांनी भरतलो अशें एक विस्वासी चाकर तो असलो भावार दवरता. तर आयच्या वाचपांतल्यान आमी केरीत भाशेन ही शिकोवण आमी काडुया. पयले सुवातेर देवाचेर आमी विस्वास दवरुया. आमच्या जिवितांत तर जायतीं मोडां आयलीं, आमचेर तर जायतें दूख आयलें, आमच्या गोरब्यान पिडा आयली, आमच्या गोरब्यान मरणां जालीं, उपसय घडलो. तरी आसतना देवाचेर आमकां विस्वास दवरूंक उलो करता. जशे भाशेन जॉबाच्या जिवितान घडलें, इतलें वायट ताच्या जिवितान आयलें, तरी आसतना ताणें देवाचेर विस्वास दवरलो. तेच भाशेन आमच्या जिवितान असलें वायट आयलें जाल्यार देखून देवूच हें सगळें वायट पयस करतलो आनी आमकां जायत्या देण्यांनी भरतलो. एक विस्वासी इश्ट दुसऱ्याक तो पावता, न्हयच फकत ताचे खुशालकायेच्या वेळार पूण भोव करून दुखाच्या वेळार. आनी आमकांय जायतीं जावं शेजारी आसात, जावं आमचे सोयरी आसात, तांकां आमी विस्वासी जावंक जाय.
तांच्या दुखान, तांच्या प्रश्नान, तांच्या गरजान आमी वांटो घेवन आमी विस्वासी मनशां आमी जावंक जाय. तर आज केरीत भाशेन जेजू आमकां हो विशय आमकां मारे भाशेन विस्वासी जावंक आमकां उलोव करता. म्हणटच आमच्याय वागणूंतल्यान, आमचे देखींतल्यान, आमचे चालींतल्यान आमी जेजूक आमी गवाय दिवंक आनी खरे विस्वासी चाकर आमच्या जिवितान आमी जावंक ह्या मिसांत आमकां हे सायबीणमाईचो आदार मागुया. भाव भयणीनो, आमी देवाचें उतर आयकुलां आनी विस्वासी चाकर जावंक आज आमकां हे देवाचें उतर उलोव करता. तर आमची थोडी मागणी आमी ह्या वेळार देवा मुखार उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूच्या वावराक विस्वाशी रावन आनी हीच विस्वाशीपणाची देख आपले पोरजेक जावन तांकां जेजूची स्फूर्ती मागुया. आमच्या दोर एका काजारी जोडप्यांनी वो घोव बायलांनी एकामेकाक जिविताच्या दोर एका परिस्थितींनी विस्वाशी रावन तांकां जेजूचें बळ मागुया. पातकी जिवीत सोडून आनी देवा आनी पेल्या सोबे दाखयल्ले अविस्वाशीपण फाटीं दवरून विस्वाशीपणाच्या धाग्यांनी देवा सोबे आनी पेल्या सोबे आमचे संबंद गुंतून हाडूंक आमकां मारयेचे मजूतीन जेजूचो आदार मागुया. आयचे नोवेन आमी रायदोर चवथो ह्या सॅक्टराक भेटयता तेन्ना तांच्या दर एका कुटुंबाचेर आशिर्वाद मागताना आपलें जिवीत विस्वाशीपणाच्या नात्यांनी तांणी बांदून हाडून देवा लागीं सायबीणमायचे विनोतीन तांकां कृपा मागुया. सर्गींचे बापा, आमच्यो गरजो, आमची मागणी आमी आतांच तुजे मुखार दवरल्या. जशे भाशेन मारिया विस्वासी चाकोन जाली, तेच भाशेन आमचे वागणूंतल्यान, आमचे देखींतल्यान दुसऱ्या सवें हो विस्वास आमी अदीक वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी. ही आमी मागणी करता तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. Dana Toire Velar Git Kivuya, number C17. म्हज्या भाव भयणीनो,
म्हज्यानी तुमचें बलिदान सोर पुर्विदार देव बापाक मानता तसलें जावन म्हाकाच हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या धाकटे पोलीस शुभेच्छा देवा सोबीस कोर मानून घेऊ. जिव्या देवा पवित्र बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्राय सोपुर्नायेन आमकां पावो जावं. ह्या बी मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस por तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी सर्वेस पोरांतल्यान उबारता. सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवीदारांनी ससूच्या देवा सोर कार्यांनी सोरताय आमी तुका दिनवासन फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारीक आमी नमान करतना एका तड्यान आमी तुका वाकणटा. तुका वंदिता तुजी किर्ती परगुडटा. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्मेचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सास्तीक प्रकाश तिणें संवसाराक पांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी तोर महिमा वाकणटात. तांचे सांगाती आमचे ताडे मेळून अनुदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोसमोरोण सोसून वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मुडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परीन जेवण जातच आनी खास घेतली तुका नव्या दिन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची खास नव्या आनी सस्तीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशे पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
pawartaco good porku tuya. Tužna kusani punoši go polja kurvi, tu veranka solori soja. Sosarasya sorgondara amshi sorgorgo. Bapa Chilcha Mandanso ani Prochon Pranso Ami Bhakti Punyuras Katang Hari Ojimita Chunda ani Sarvadichi Kal Suka Samarpitang Tujhe Mukaryung ani Tuji Seva Karung Amka Pao Kiredi Gunami Tukarin Vastang Ani Jil Chikuran Rokok Sutala Masmestang Povit Atmya Burmi Ektain Kormunami Nubratain Magtang Sarvespra Ake Prithumicher Visalulit Je Povit Suvicho Graskor Hari Francis Amcha Begin Bapa, Philip Neri Amcha Godi Bapa, Hari Sogle Yadiki Varga Brabor, Tika Pritimakan Vadoi. Porojon Parancho Borosadurun Milyan, Te Amcha Bao Brinchi Kakutkor. Tankan Jeshagatin Merilan Samestan, Tujhe Purjurit Mukamor Purum Faukor. Aman Samestanchi Daya Korunami Maktao, Ankwar Mari Devache Mai Sangati, Tichopoti Baigun Jose, Bagundor Duta आणि Sorkarin का Manulan, त्या सगळ्या भक्तांबरोबर सासनाच्या स्कनांका वांटोदी तांच्या संगीतात जो महिमा आमकां पाव कोर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच संगीतात, त्याच जेजुताय पवित्र आत्मेचे एकपणान सोर पदवीदार बापा Sorvandon ani voivotuka sasnacha sasnan. Amen. Aichas sevadurum amka kirit basin Viswasi muni song amka lokupta. Viswasi zokon jata taka deo zaitya deneni burta. Uduz amche chale udishi, amche deki udishi, ami deva mukar viswasi zaung, yen chezun शिकविले मागणे म्हणून आमकां जणेकल्याक आदार मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र, तुझें राज संभाळूं, तुझी रुची स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आमकां आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळेक पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सुरवायटांतली आमकां निवार. दया करून एक जिवितान सोस काय आमकां दी. सर्गीचे सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवचें वतयता. तर आमकां जुदार काकुतीन चोर पातकांतली सुटोय आनी सुराकातांतली वाटाय. कित्याक राजकी पुत्री आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा बाळचे दीस घाल आनी तुजे कशे परमणे तुका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राचो चलयताय ससनाच्या ससनान. Amen. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसून तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडन रगत आमी शिवंक घेता. ती आमचेर जोडली आनी कास्ताडी नाचां तुमचे काकतीन आमच्या आत्मेक तशेंच कुडीक भलायकी नोकोद मेळूं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितरेचे म्हाका पावला, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसाद श्रोताना गीत घेऊया. नंबर D46. So
시력하다 모시오비 비도소냐 고루이도사 사도사바 수로가카 수바오다 요다웨 소소나 수치 아마시냐 고려 지수 Encasilado vosso Eu talvez posso restituir Amacheia cura Jesus Encasilado vosso Utmik kumiyaचो आग म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोवमुळीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान हे म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पुरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोरशिल्लो कोडसोरो केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन. प्रार्थना. प्रितीचे बापा, सर्गीच्या जेवणांत तुवें आमकां धादोशी केल्याय. मोग वाडून दिल्ल्या ह्या जेवणांत आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावन आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमच्या भाव भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं हें मागतां पुता जेजूचे नांवीन मागणी. सोर पविदार देवा, आमच्या मोगाळ बापा, तूं आमकां पाव. कोरोना पिडेंतली निवार आमकां. मागा काळार इस्रायल पुर्जेच्या मारगोड्या पुतांक निसंतावन करतल्या दुताच्या चौक्यांतले तुवें निवारले. ओरोड्यांक तुजे परचेक सोरपाच्या विकांतली तुवें वाटायली. आमच्या किडशेच्या गांवांत असली पिडा रोग आयलो तेन्ना जायतो गांवचो लोक पडून दुसरे सुवातेर गेलो. तेन्ना इफेल्बेक सायबिणीक उलो मारलो तेन्ना ही पेस्ट पिडा पयस जाली. तशेंच तुज्या पुता जेजूच्या पवित्र रक्ता उदेशी हे पिडेंतली आमकां राख आनी सांबाळ. मरून गेल्ल्यांक सर्गीचें सूख, पिडेंत सांपडल्यांक पेकोवणी दी. तांच्या घरच्यांक कृपेचें बोड फाव कर. आमच्या पातकांचे बोगसणी मागता. एक आसेंतली निवार तुज्या पुता जेजून कुड्ड्यांक दोळे, बेऱ्यांक कान, मोन्यांक जीव दिली. सगळे तरेचो पिडा रोग बरो केलो. शिवराय रगत सुम्या जेजूचे धाकट्या संवसाराचेर आनी कोर मेकळो कोरोना पिडेंतलो. आमी मागता पिडेस्तांचे सायबिणीच्या बायगूनचे वाज बायगून फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून सातां भक्ताच्या आदारान तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोर पवित्र देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात विस्वाची चाकोर जावंक जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. शेवटा गीत घेऊया नंबर T55. Tarokacze obrumai, tukalabon sodutame, wiswastoron magugmai, tucapaya somyawawi, sonsalucianiligo, Krista somyawawi.
chỉ mong tôi làm cao của tim mỗi kỳ mà ta cốt cốt tô vô ta đâu có chỉ ô bru mai tu cả là cô cho tôi trao Christmas toron aku mai tu siapa yang somnyawa